आमचे नरेश बापचारी फकजी गांवस आणि आमचे बाप फ्रांसीस ऑल रेजिडेंट्स ऑफ तालिगांव आमी आतां शंकरवाडी म्हणटा त्या एरियेन आसा आनी मेन आतां एक विशय म्हणटा तो हांगा लोकांक एक फाटल्या आतां एक म्हयनो जाला उदकाचो सारको एक मोठो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. मिडियान सुद्दां फाटल्या काही दीस पयलीं कवरेजूय हें केल्ली आनी उदकाची सॅम्पलांय थंय दाखयल्लीं की सेवरेज वॉटर आनी ड्रिंकींग वॉटर ही हांगा मिक्स जाल्ली आसा. आमी कितें आसा पळय कसलोय विशय पॉलिटिसायज जावचो न्ही म्हणून डिपार्टमेंटाकूय आमी खूब टायम दिलो आनी आमी ताजेर सारको प्रॉपर अभ्यास केलो की हें अशें कित्याक लागून जाता आनी फुडें हें जावचें न्ही म्हणून कितें करपाक जाय हाजेरूय बीन कांय एक्सपर्ट्सां कडेन डिस्कस करून एक कांयश्यो गोश्टी गोळा केल्यो. आतां पयलीं म्हणजे एक दिसून आयलें की तालिगांवचो जो पळय सेवरेज प्रोजेक्ट जो आसा हाचो डिजायन खंय 2001 केल्लो. म्हणजे 24 वर्सां पयलीं तालिगांवचो सेवरेज प्लॅन कसो आसचो हाचो डिजायन 2001 जाल्लो. मागीर 2002 हांगा एक नवो आमदार निवडून आयलो जो अजून पर्यंत ताज्याच घराण्यांची ताजी घरकान्नां हांगा आमदार आसा. आनी तालिगांवचो जो मेन सेवरेजीचो जो विशय आसा ताज्या खातीर एक नवें ट्रिटमेंट प्लांट जे टोकार आसा तें 2012 काय 13 कमिशन जालें. बट तें प्लांट कमिशन जालें आनी एक्चुअल लेईंग ऑफ पायपलायन्स ज्यो आसा जेन्ना होच मनीस जो 2002 जिखिल्लो तो तेन्ना एज्युकेशन मिनिस्टरूय आशिल्लो 2010 ताजो तेन्नाचो काँग्रेसीचो सरकार जेन्ना आशिल्लो ताज्या अंडर हो हें काम इम्प्लिमेंट जावपाक चालू जालें. आनी आज आमी पळयता वी आर इन 2025 म्हणजे 15 वर्सां जालीं ह्या घराण्या कडेन हो अजून सेवरेज प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जायना. आमी ज्या भागान आसा हो शंकरवाडी म्हणटा तो भाग वीच इज कॉन्स्टिट्युईंग ओन्ली 15% ऑफ द एंटायर सेवरेज नेटवर्क ऑफ तालिगांव. फक्त हीच एरियांच्यो सेवरेज लायन्स म्हणजे अरावंड 300 हावजीस ही कमिशन जाल्ली आसा. म्हणजे आउट ऑफ 25,000 ऑड रेजिडेंट्स ऑफ तालिगांव मोजके एक 2-1 जे आमचे हांगचे रहिवासी आसा हांच्याच घरांक सेवरेजीचें कनेक्शन मेळिल्लें आसा. बट द वर्स्ट पार्ट इज दॅट हे सेवरेजीच्या कनेक्शना बरोबर लोकांक ही सेवरेज आपल्या घरानच नळांनी मेळपाक चालू जाल्ली आसा. म्हणजे तालिगांवची जी वॉटर लायन जी आसा ही आदली पळय आतां म्हाका आतां तांचे कडेन उलयलो ती आदली पायपां ती लोखणाची पायपां ती सगळी करोड जाल्ली आसा. म्हणजे एंटायर वॉटर लायन इन दीस एरिया वॉज करोडेड. आनी फाटल्या 15 वर्सांक आमी पळयल्लें जेन्ना एक्चुअल डिगींग चालू आशिल्लें तेन्ना खुबश्यो वॉटर पायपलायन्स ह्या सेवरेज कॉन्ट्रॅक्टरान त्यो रप्चर केल्ल्यो. तेन्नाच आमी बोवाळ करताले की वॉटर पायपलायन नवी घालची म्हणून. बट PWDन हाचेर कांयच केलें ना आनी आज ताजो परिणाम जाला म्हणटा तो ह्या आख्ख्या वाठारान आमचे व्हडलेबाट एरिया शंकरवाडी एरिया उदकान सेवरेज मिक्स जाल्ली आसा. ताज्या खातीर हांगा टोटली पायपलायनूच बंद केल्ली आसा. म्हाका दिसता पयऱ्यान टँकर्स येता पयऱ्यान येता दिसता न्ही टँकर पयऱ्यान टँकर्स येता म्हणजे लोकांचे एक म्हयनो हाल जाल्ले आसा सामके. आनी जशें हांवें म्हणलें तशें फक्त शंकरवाडी एरियेन हो सेवरेज प्रोजेक्ट कमिशन जाला. 85% ऑफ तालिगांव अजून स्टील पेंडींग आसा आनी इट्स अ टोटल फॉल्टी डिजायन. 3.5 मिटरांचेर हे मॅन होल्स केल्ले आसा आनी खुबश्या लोकांच्या घरांचे लेवल सकल आसा आनी पायपलायन वयर आसा. ताज्या खातीर ती पंप हावसां पळय जे बांदप चलनात त्या पंप हावसांचोय बीन अजून काम कंप्लीट जाल्लें ना. आनी फुडें जेन्ना 85% जी उरिल्ली एरिया आसा ती सेवरेजीक कनेक्ट जातली तेन्नाय आमकां होच प्रॉब्लेम फेस करपाक मेळटलो. तो PCE जो आसा ताणें दोळे उगडून सारके आनी कान आपले उगडून हांव जें कितें उलयता तें आयकचें. होच विशय आख्ख्या तालिगांवच्या एरियेन जातलो. आख्ख्या तालिगांवच्या एरियेंची तुमच्या डिपार्टमेंटान उदकाची लायन पाड घातिल्ली आसा. सो इमिजिएटली वॉटर पायपलायन इन एंटायर तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी ही नवें घालपाचें काम चालू करपाक जाय बिफोर कमिशनींग द सेवरेज इन अदर एरियाज.
म्हणजे ह्या एरियेन तुम्ही पळय जी सेवरेज कमिशन केली ताजे कितें परिणाम आतां लोकांक भोगचे पडटा तें आतां तुमी पळयलें. सो हाजो फुडलो भाग म्हणटा तो पयलीं वॉटर पायपलायन उदकाचो विशय जाग्यार घाला. आमकां ओपाच्यान उदक येता, ओपाच्यान जे तिसवाडीक उदक येता भितर तालिगांव इज द लास्ट एरिया. म्हणजे सगळ्यात तो फ्लो कमी जावन जावन आमच्या लोकांक हांगा मोजके अर्दवर ते 90 मिनटां चडांत चड उदक मेळटा. ऑलरेडी वी आर सफरींग बिकॉज वी आर एट द एंड. आनी भितर आतां ही सेवरेजूय मिक्स जावपाक लागल्या आनी हो मोठो प्रॉब्लम फुडें जातलो. ही सेवरेज जेन्ना फुडें कमिशन जावपाक लागतलें तेन्ना थंय मेजर लिकेजीस ज्यो आसा त्यो सेवरेज थंय मिक्स जावपाक लागतली. सो मेन आमचो डिमांड असो म्हणटा तो आख्ख्या तालिगांवान एक वेगळी पायपलायन घालची आनी प्रॉपर डिजायन ताजो हें करचो. इवन हो सेवरेज जो डिजायन आसा हो फॉल्टी आसा. हे प्रॉपर एक्सपर्ट्सांक हाडून हांगा खंय कितें कमी आसा 200 कोटीचो सेवरेज प्रॉडक्ट हे प्रोजेक्ट हो 200 कोटी हे सगळे वेस्ट. दिस इज वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी and this has all happened under the tenure of one family. And why I am saying this family is responsible for it, because they are also at the helm of affairs of NGPDA. आणि तांच्यांनीच आपण बिल्डिंगेक ही सगळ्या परमिशनां दिल्लीं आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो बिल्डिंग्स आज येता त्या ह्याच फॅमिलीन सगळी परमिशन्स दिल्लीं आसा. आनी ह्या बिल्डिंगेक जेन्ना परमिशन्स दिता तेन्ना आमच्या घरांक ज्यो एक्झिस्टींग लायन्स आसा त्यो मदींच खंय तरी कट करता, रातोरात डिगिंग चलता आनी थंयच्यान तांकां कनेक्शन दिता. हे प्रकार प्रत्येक नव्या कॉम्प्लेक्साक दिवप चल्ला. सो म्हजो मुख्य डिमांड आज सरकारा कडेन आसा म्हणटा तो टील this sewerage line is not properly commissioned, till a new water pipeline for entire Taligaon village is not installed, stop giving permissions for all new complexes. सगळ्यांचे ऑक्युपन्सी होल्डार दवर. हे NGPDAन आनी तो टावन प्लॅनिंग जे डिपार्टमेंट आसा जेंच्यांनी गोंयचे पाड घातिल्ले आसा तो एकटो आतां थंय सस्पेंड जाल्लो आहा TCPचो. हो NGPDAचो जो पळय कोण हेड आहा हाकाय सस्पेंड करपाची गरज आहा. कित्याक आमचो हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना. तुमी हांगा लोक हाडून हाडून एड करत आसा. तांची उदकाची सोय कशी जातली? लोक आपल्या बाबडे सगळे सेविंग्स घालून हांगा म्हारग फ्लॅट्स घेता. तांकां इज नॉट टू गेट वॉटर मिक्स वीथ सेवरेज, नॉट टू गेट वॉटर बाय टँकर्स. टँकराची आज बिलां सगळ्या सोसायटींक फारीक करची पडटा बिकॉज PWD इज नॉट इन अ पोजिशन टू गिव दॅम वॉटर. ऑल्सो आय हॅव नोटिस्ड PWD इज गिवींग ऑक्युपन्सी. म्हणजे ऑक्युपन्सीचेर थंय हें घालता ते की वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोवायडींग यू वॉटर. जाल्यार PWDची गरज कित्याक आसा? हाजी उत्तरां त्या PCEन दिवपाची गरज आसा. PCE एक्सटेंशन आफ्टर एक्सटेंशन आपल्याक घेत आसा आनी गोंयचें हें सगळें PWDन पाड घातिल्लें आसा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हाजेर सारकें आज प्रॉपर एक्शन घेवची. आनी तालिगांवचो जो हो उदकाचो विशय आसा फक्त हांगा जेन्ना मेळावे घेता तेन्ना जर भाशणां केलीं की हांगा उदकाचो प्रॉब्लेम आसा आमी करतले तशें न्ही. प्रॉपर सारको अभ्यास करून एक्सपर्ट्सांक हातून घालून हो उदकाचो आनी सेवरेजीचो दोनूय विशय सारको हाताळपाची गरज आज मुख्यमंत्र्याच्या मार्फत जावंक जाय. लोकल लिडरशीपीक ऑलरेडी 2002 टील 2025 आज ऑलरेडी 23-24 वर्सां जाल्लीं आसा. तांचे कडेन हो विशय जायना. सो हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की हातून लक्ष घालून एक वॉर फुटिंगेचेर हो विशय सारको हाताळपाचो प्रयत्न करचो. मी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट व स्थानीक जे लोकल बॉडीज आहा पंचायत और MLA मेळावो लेटर बा केल्ले आहा. पळय आज कितें आसा सगळे रेजिडंट्स आपल्या स्थानीक पंचाक आज सांगप चल्ला. बट स्थानीक पंचाची कितें कॅपेसिटी आमदारा फुड्यान उलोवपाची हें सगळ्यांक खबर आहा. हें आमी पणजे म्युन्सिपालिटीनी पळयता. कावन्सिलरांचो आवाज वयर पर्यंत कितको आयकून घेता हें आज आमकां कळिल्लें आसा. सो लोकांकूय आज गरज आसा की क्वॉलिटी ऑफ कावन्सिलर्स एंड क्वॉलिटी ऑफ पंच मेंबर्स जे तुमी इलेक्ट करता हाजेर आतां लोकांक विचार करपाची गरज आसा. नाजाल्यार तुमी जर अशेंच इलेक्शन बेनिफिट्स घेवन आपलें मत विकपाक लागले जाल्यार सेवरेज मेळटली उदकाक. हें आतां तुमी हें केल्लें आसा. सो बरे मनीस जे तुमच्या खातीर डिपार्टमेंटान झगडटले वचून तांकां फुडल्या सगळ्या इलेक्शनाक निवडून हाडपाची गरज आसा. नेक्स्ट मंथ जून स्टार्ट जाता आनी मॉन्सून सीजन. सो फुडें मॅच दिसतलो कितें जातलें? It is definitely a mess. This is my press conference only on Taligaon sewerage.
In another 4-5 days I will be taking another press conference on पणजे municipality. पणजे municipality पळय जें कितें मेस आसा आतां जे रस्ते केल्या ताज्या पनाक कितें मेस आसा तेंय बीन आमी अभ्यास केल्लो आसा तो in another 2-3 days I will be taking a press conference. गरज आसा सगळ्या पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक दोळे उगडपाचे आनी आतां आपलें मत हें सारकें हाजो जो कितें व्हॅल्यू आसा आपल्या मताचो तो येणाऱ्या निवडणुकीक दाखोवपाक जाय. नाल्यार हे अशेंच हो इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या नांवान डिवेलपमेंट करून ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो आनी कॉम्प्लेक्सीस हाडटा भितर स्थानीक लोकूय सफर जातलो आनी त्या कॉम्प्लेक्सांनी जे कोण रावपाक नवे लोक येवपाचे आहा तेय बीन सफर जातले.